आज मांद्रे पंचायत सरपंच हांव रॉबर्ट फेर्नांडीस. आमी जुनोच वाडा हिंगा एरियेचेर आसा आनी ही जी आमची स्ट्रेंचीस मारपाची अंडर मनोरंजन स्कीम हाच्या अंडर आमी करता. आनी म्हाका दिसता हे पयलेच टायम हे जुनोच वाडो आमचे तुषार गोवेकर आसात, मागीर आमचे कोण रामा कल्पेश रुद्रेश हांणी पयलेच चालू केल्लेलें. आनी हें चालू केल्या उपरांत जायत्या दुसऱ्या हेर पंचायतींनी सगल्यांक हें काम बरें दिसलें आनी हेर पंचायतींनी आमच्या मांद्रे पंचायतीचें काम पळोवन हें तांणी चालू केलं. आयज हे सगळे आमचे फॉलोअप करपी आनी हे सगळे हिंगा झाडां बालान सगळी तेजी कॅर घेवपी आमचे ते आमचे तुषार आनी हे दुसरे आमचे भाव जुनोच वाड्याचे हे सगळे पळयतात आनी जायतीं वर्सां जालीं. आनी तुमी पळोवंकूय शकतात तांणी झाडां लावन आयज जायतीं बरीं व्हडलीं झाडां जाल्लीं आसात आनी ती बरी कॅर घेता. आनी हे स्ट्रेंचीस घातल्या कारणान उदकूय तांकां बरें मेवता. सो आमी हें काम फुडें चालू दवरतले. नमस्कार, हांव तुषार गोवेकर, जुनोच वाडा मांद्रे गोवा हांगासरलो रहिवाशी आनी धवरूक हे एनजीओचो एक मेंबर आसा. गेल्या वर्षी आमच्या ग्रुपान पाणी अडवा पाणी जिरवा याच्या अंतर्गत मनरेगा ही स्कीम येता पंचायती अंडर. गोवा गव्हर्मेंटाचो हेल्प घेवन जुनोच वाडा गव्हर्मेंट सर्वे आसा, ह्या सर्वेन आमी उदक हाडपा खातीर ट्रेंचीस मारपाक सुरवात केल्लेली. गेल्या वर्सा सुरवात करून हो प्रोजेक्टाचे आमी गेल्या वर्सा 1600 ट्रेंचीस मारून तो प्रोजेक्ट कंप्लीट केलेलो गेल्या वर्सा. तसेच इन कंटिन्युएशन विथ दीस प्रोजेक्ट दुसरे सायडीन डोंगराच्या सायडीन ह्या वर्सा आमी जवळ जवळ 1000 ते 1500 ट्रेंचीस मारून पाणी अडवा पाणी जिरवा ही मोहीम आमी यशस्वीरित्या करतले. आनी हेचे खातीर हांव गव्हर्मेंटाचे आमची पंचायत हेंचे हांव धन्यवाद करता.